देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आज आमी आमच्या खोडयाळच्या गावांत रोस जाताना करपो घालून कशें केळी रांदतात ते कशें करचें म्हणून पळया. उदक इल्लें कतकतावन ताका इल्लेशें मीठ आमी घालया जाय पुरतें. इल्लोसो हळदीचो पिठो, कातरलीं केळीं उदकांत घाल्लीं ती काडून आमी ताका घालया आनी ती शिजोवंक सोदया. आमी आतां करपो कसो करचो पळया. एक कायल उन करची आनी ताच्या वयर आमी पियाव एक व्हडलो पियाव कातरून दवरला हांवें तो घालचो. हो पियाव अर्द बावून येताना ताका आमी इल्लो नारळ घालया. आनी हो नारळ ताच्या उतत्त बरो करून भाजया. आमचो करपो रेडी जालो हांगा जाल्यार तुमकां हांगा दिसूंक बरो हो तिके ब्रावनिश जावन येता. आतां मातसो उजो बंद करया. आतां केळी बरी उकडल्यांत मस्त जोर उकडूंक जाय अल्टार. आतां आसोय उजो बंद करया. आयदनाक इल्लेशें नारळ तेल घालचें. 3 बोयो लसणेच्यो दडावन घालच्यो. आतां लसूण बरी परमळटा आनी तिकेशें फ्राय जावन आयली ताका इल्लोसो बेवाचो पालो घालया. बेवाचो पालो तिकेशें भाजून येताना ताका आमी कल दवरलो करपो ताका घालचो. करपो ह्या तेलांत बरो भाजून येताना ताका इल्लेशें मीठ एक चूर कित्याक आमी त्या केळ्यांक मीठ घाला देखून इल्लेशें मीठ, इल्लेशो शिरको विनेगर, होममेड वेजिटेबल पावडर. होममेड ना जाल्यार दुसरो खंयचोय वेजिटेबल पावडर तुमी घालयत बरशें. आतां हो मसालो बरो भाजलो तातूंत ताका एक 2 टीस्पून गोडाचो पिठो घालचो. आतां ही उकडिल्लीं केळीं ताका घालया आनी इल्लेशें उदक घालया. उकडिल्ल्यान उदक आसा तें पळोवन घालीचें. तुमच्या घरांनी ह्या शेजारा रोस बी आसल्यार तुमकां इजिली हो करपो घालून केळ्यांचें नुस्तें करयत. आमचें खोडयाळचें सांप्रदायीक नुस्तें करा आनी म्हाका तेळशिया तुमी कशें केलें म्हणून. तुमकां ही रेसिपी लायक जाली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. आनी एका बऱ्या सांप्रदायीक रेसिपी बरोबर आमी मेळया. बाय बाय.